जाणी वेचून दिले तांच्या संकटाच्या काळात धावून वचप लोकप्रतिनिधीचे कर्तव्य तेच आपणे केले आणि करताय बीन, मायकल लोबोन सांगले। कोविडाच्या काळात संसार सोडून गेल्ल्या अजित मोरजकाराच्या गरीब फॅमिलीक 2 रूम बांधून दिवन मायकल आणि पंचायतीन भविष्य काळाची जबाबदारी घेतल्या। कोविडा वेळार भाटी वाठारांतल्या अजित मोरजकाराक मरण आयलें। ताची घरकान्न जी स्वता पिडेस्त आशिल्ल्यान कसलेंच काम करपाक शकना, तिका आनी तिच्या 2 भुरग्यांक आदार जावचो म्हणून 2 रूम बांदून दिल्यात। ते भाड्याक दिवन तातूंतल्या पयशांनी ती संवसार फुडें चलोवपाक शकतली अशी तजवीज केल्ल्याचें मायकल लोबोन आनी सरपंचान सांगलें। रूम ताब्यात दिवपाच्या वेळार डिलायला लोबो, सरपंच डेवियल लोबोय हाजीर आशिल्ले। आमच्या मदीं आसा आमचे कळंगूटचे आमदार सर मायकल लोबो, तशेंच आमच्या मदीं आसा मॅडम डिलायला लोबो, शिवोले मतदारसंघाचे आमदार, आनी आमचे सरपंच श्री डेनियल लोबो, सगळे प्रेस मिडिया आनी हांगासरल्या गांवच्या वाड्यावयले आमचे ग्रामस्थ। मराठ्यांनी गावपाक आसा 4 ओळी तुमकां म्हणून दाखयता। जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले, तोची साधू ओळखावा देव तेथीची जाणावा। हेचो अर्थ असो की जे गरीब आसता, जाका आदाराचो गरज आसता आनी तांकां जे मदत करपी आसता, तो एक देवाची भुमिका आसता तेची। आनी ह्या भाटी ह्या गांवान जेन्ना एक कोविडच्या टायमार एक दुर्दैव अशी परिस्थिती हांगा घडली आनी 2 आमचे गांवचे भाव एक 15 दिसां भितर ना जाले आनी तांकां इनकम असो सोर्स नासलो, तेन्ना आमचे आमदार त्यांच्या भुरग्यांचो आनी तेंच्या फॅमिलीचो विचार करून ही आतां ही वास्तू आसा जी तांकां तेंच्या शिक्षणाक जावं तांकां फॅमिलीक आदार करूंक जाता। इंग्रजीन अशें म्हणटा की कोणाकूय तुमी नुस्तें दिशात जाल्यार तो एक दीस खातलो, पूण त्याच मनशाक जर तुमी गोरोवंक जर शिकयशात जाल्यार तो आयुश्यभर गोरोवन आपलें पोट भरतलो। म्हाका दिसता ह्यो दोनूय आतां ज्यो मोठ्यो बांदल्यात ते आयुश्यभर तांकां ते गोरोवंक शिकोवपाचें, म्हणजे तेंचें इनकम तेंचें जनरेट जातलें आनी तांकां आदार, तांकां जी गरज आसा ती गरज तांकां तेंची जातली आनी तेंचें बरें फ्युचर जातलें। आनी हो दृश्टिकोन सतत आमचे दोनूय जे आमचे पर्राचे आमदार आसा तांकां म्हाका दिसता देवाचो आशिर्वाद आसा की जेन्ना जेन्ना तांकां लोकांची ती कळटा तेन्ना ते फुडें येतात आनी अशेंच मदत करता। हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे ग्रामस्थाच्या वतीन। आनी तेच्याच बरोबर आमचे सरपंच आसात तेंच्यांनी खूब परिश्रम घेतलेले आसा ही बेगींतल्या बेगीन ही वास्तू तयार जावपाक, आनी ही वास्तू तयार जाल्लेली आसा। धाकटुले घर तितून भितर 2 रूम, ते 2 सेपरेट फॅमिलीज कॅन स्टे अशें अजित मोरजकर हो आमचो इश्ट आनी फ्रेंड आमच्या वाड्यार हिंगासर रावपी कोविडान यंग एजीचेर असो यंग एजीचेर तो भायर पडलो, म्हणजे कोवीड जालो आनी भायर पडलो। तेजी बायल एक व्हडलेशें काम करूंक जायना, एकाय पांयान दोनूय त्रास आसा आनी तेजे 2 चेडे स्कुलाक वयता। सो आमी चिंतलें की हांकां परमनंट तेंचो धाकटुलो हिंगा प्लॉट आसलो एक्झॅक्टली 90 मिटर्स तो 100 मिटर्स धाकटुलो प्लॉटान हिंगासर ताका एक धाकटुले 2 रूम बांदून दिले जाल्यार तांकां अरावंड 10-20,000 or 18,000 रुपीज पर मंथ येतले। प्लस दीनदयाल योजनाच्या अंडर 2,000 जे येता ते येत जाल्यार तांकां अरावंड 21,000 पर मंथ तर येयले जाल्यार तेंचे फॅमिलीचे जे एवरीडे रेशन आनी लायटीचें बील, उदकाचें बील आनी तेजे भायर जे म्हणजे शिक्षणाक पयशे जाय ते तांकां कोणा कडेन मागिनासतना हें पूर्ण जातलें। आनी त्या दृश्टिकोनान आमी पंचायतीन डेनियल लोबोन आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की हे ताका 2 रूम बांदून दिवचे बेगींतल्या बेगीन। फावंडेशन घातलेलें, आयज हे रूम रेडी जाता, फाल्यांच्यान हितून भितर लोक येवन रावतले, ऑलरेडी गेल्ले आहा म्हणून आयकता आनी ही बरी गजाल अशें म्हाका दिसता। आमी चिंतपाची गरज आहा। सो बारीक लोक आहा, बारीक आमचे समाजाचे लोक आहा, आमी म्हणटा बहुजन समाज हो सगळो बहुजन समाज, सो बारीक लोक, गरीब लोक आनी आमी हांकां मदत करपाची गरज आहा। हे हेल्प आमी आयज तांकां केला। अशें आमी आनेक कांदोली
घर आतां ह्या दिसांनी फावंडेशन घालपाचें आहा तेंचे पावसान आख्खें घर मोडून पडलेलें. ह्याच येता त्या विकान आमी घालून तेजेंय काम सुरवात करपाचें अशें कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे रिच कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हय. ट्युरिस्ट येता हिंगा पूण खुबशे लोक हिंगासर गरीबूय आहा आनी तांकां पळोवपाची गरज आहा. तांकां पावपाक, तांकां शिक्षणाक तेंच्या भुरग्यांक मदत करपाक, तेंचे स्टँडर्ड ऑफ लिवींग वाडोवपाक, बरें तांकां सवलती दिवपाक हें आमी पळोवपाकूच जाय. दीस इज आवर वेन वी गेट इलेक्टेड म्हाका दिसता हें आमचो कर्तव्य.